आज आम्ही कलांगूट कॉन्स्टिट्युन्सी फोरम आमचो इन्स्पेक्शन करून गेलेले तांकां नोटीस धाडलेली आमी बाबा हेंचें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून आनी फेब्रुवारीन आमी हें केलेलें तांकां लेटर केलेली आयज तेंच्यांनी आमकां इन्स्पेक्शन काडलेलें आहा आनी एक मजेची गोश्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां एक आमी RTI मारलेली आमच्या रेजिडेंसांनी हिंगासोर 54/3A हो कोण आतां बेंगलोरची कंपनी. आतां हांव कितें सांगूंक सोदतां हांगा आमी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबर बाब दिनेश मोरेशकाराक विचारलें बाबा हो सर्वे नंबर कितें, जेन्ना हांवें ताका विचारलें ताका तो म्हणलो आपणाक खबर ना. आतां ताकाय नोटीस काडलेली हें इन्स्पेक्शन जातलें म्हणून. सो जेन्ना तो म्हाका म्हणलो आपणाक खबर ना तेन्ना हांवें हें RTI पयली हांगा हेणीन प्रोपोज केला बाय दिनेश मोरेशकर आनी सेकेंडेड बाय बाब श्री साल्वादोर प्लेस फेर्नांडीस. आतां हांकां खबरूच ना हें खंयचो सायनी मारता, सर्वे नंबरूय खबर ना, इन्स्पेक्शन काडटा म्हणून खंयच्या सर्वे कितें चल्लां. आमचो बाबा केरकर स्वर्गीय आयज आमच्या बरोबर ना. 25 वर्सां तेणीन ह्या वॉर्ड मेंबराक काम केलें. आज इतलें तेणीन 25 वर्सांनी करूंक ना. दिनेश मोरेशकरान इतलें आख्खें म्हाका दिसता तेणीन आख्खो दोंगर सोंपोवपाचें काम स्टार्ट केलेलें हांवें 5 वर्सांनी. हांव ताका सांगूंक सोदतां ह्या प्रेसाच्या माध्यमान मातसो स्लो जा बाबा, कॅरींग कॅपेसिटी पळय, तुका खबर ना खंयतरी सायनी मारिना काय. अशेंच जालेलें आहा. आमचो गांव सांबाळया बाबा, फाल्यां आमच्या फुडले पिळगेक कांयच घेवपाचें ना. तुमी अशें तर सायनी मारता आनी गांवांक त्रासान घालता. फाल्यां लोक तुमकांच फुडली पिळगी येता ते खेणटले बाबा हो आमचो आदलो सरपंच कितें जावन गेलो हो ब्लेस आनी दिनेश मोरेशकर कितें चल्लां. मातशें रिसर्च करची, कॅरींग कॅपेसिटी पळोवची कांदूची कितें आहा ती, तांकां कितले FIR दिवंक जाय दिवंक शकता तें सगळें पळोवचें आनी तांकां लायसन्स दिवची. बरें करून